If not by election in 2024, definitely I will contest in 2007. काल आमी एक मडगांवच्या आमदारांचो स्टेटमेंट पळयला की तांकां लोकसभेक इच्छा ना म्हणटात ते लढपाक. काल ताणें अनावन्स केला न्ही. एखादी आय डोंट नो, सर्कमस्टन्सीस वील डिसायड. ही मे कॉन्टेस्ट. ताणें सांगलां कित्याक काल म्हणलां आसतलें ताणें, आनी म्हणलाय बी हांव जाणा. फाल्यां तो डिसिजन चेंज करपाक शकता न्ही. हय, जाल्यार आय एम देर इन 2024 फॉर बाय इलेक्शन्स. सो 24 ना जाल्यार 27 आसा तूं. 2027 येस. चिराग बाब, तुमी मडगांव बाय इलेक्शनान कॉन्टेस्ट करतले ही न्यूज पयलीं आमीच दिल्ली साल टीव्हीन. आनी ती न्यूज साल टीव्हीन दिले नंतर तुमकां कशें कितें आहा, म्हणजे कसो हे येयला लोकांचो प्रतिसाद? आदित्य, काल हांव गोमंतका कडेन मुलाखतीन जे पळय उलयलां ते मुद्दे परत हांव रिपीट करना, कित्याक ऑलरेडी काल हांव स्पश्ट उलयलां आनी सत्य उलयलां. हांव स्वता जाणा की हांव स्पश्ट आनी सत्य उलयलां. बाब दिगंबर कामतूय ते स्वता जाणा की हांव सत्य उलयलां म्हणून. आनी हांव जाणा की ते दाम बाबूय जाणा की हांव सत्य उलयलां म्हणून. आतां काल जे पळय हांवें सांगलां स्ट्रेट फॉरवर्ड खूब मुद्दे हांवें मांडले, ते हांव रिपीट करना. बट आफ्टर माय येस्टरडेज इंटरव्यू विथ गोमंतक, I got good response. People are with me. My friends are with me. My father is happy and my father is with me. My father's friends are with me. Madgaonkars, non-Madgaonkars are with me. So I think it is a good sign and it is a good start. And with sheer passion, I will try to work for Madgaon. कित्याक in whichever way म्हाका ऑपॉर्च्युनिटी मेळूं ना मेळूं, आय वील सी दॅट मडगांव इज ऑन वर्ल्ड मॅप एंड देर इज लॉट ऑफ डेवलपमेंट जो जावना लास्ट 30 वर्सां, तो फुडल्या 5 वर्सांनी जावपाकूच जाय. आनी इफ नॉट बाय इलेक्शन इन 2024, डेफिनेटली आय वील कॉन्टेस्ट इन 2007. ओके, सगळ्यांक एक प्रश्न पडला की तुमची फॅमिली आसा ती मडगांवचे आमदार हांकां जवळची, आनी तुमी अशें अनावन्स केले. तो प्रश्न पडला म्हजे कडेन. काल खूब लोक उलयले बी, ताजे पयलीं चर्चा जाल्ली. पूण आदी तुका सांगपाचें म्हणल्यार लास्ट 30 वर्सां आमी नायक फॅमिलीन, म्हज्या बापायन कामत फॅमिली कडेन बरें रिलेशन दवरलें. कितल्यो घडामोडी जाल्यो. सो आतां तांचे कडल्यान एक एक्सपेक्टेशन आसा की तांणी रिलेशन दवरपा खातीर म्हाका सांगचें न्ही, चिराग इतले वर्सां तुमी रिलेशन बरें दवरलें, सो आतां फुडें तूं कॉन्टेस्ट कर. सो हें तांणी म्हाका सांगपा जाय न्ही, योगीराजान नाल्यार ताणें स्पश्ट सांगपा जाय. आतां आमीच रिलेशन सांबाळपाचें, सो तांणी रिलेशन सांबाळपा खातीर कितें तरी एक मूव घेवपा जाय न्ही. सो इट इज एज सिंपल एज दॅट. इट इज व्हेरी सिंपल. सो तुमचे पप्पा जे आसा ते हांवें पळयता काँग्रेसीक म्हणजे खूब तांकां हें आसा, जवळचे तेंचे हें आसा काँग्रेस लिडर आनी काँग्रेस पक्षा कडेन. तर तुमी खंयचे म्हणजे पक्षांतल्यान किंवा कशें कितें तुमी हें? तेच हांवें काल सांगलें त्या प्रमाणे म्हाका 1 म्हयनो दिया तुमी. तूं म्हाका परत आपय नाजाल्यार हांव तुका आपयतां. एक्झॅक्टली इन 1 month's टायम आय वील डेफिनेटली गिव यू दी रायट अपडेट्स. ओके, काल आमी एक मडगांवच्या आमदारांचो स्टेटमेंट पळयला की तांकां लोकसभेक इच्छा ना म्हणटात ते लढपाक. काल ताणें अनावन्स केला न्ही. एखादी आय डोंट नो, सर्कमस्टन्सीस वील डिसायड. ही मे कॉन्टेस्ट. ताणें सांगलां कित्याक काल म्हणलां आसतलें ताणें, आनी म्हणलाय बी हांव जाणा. फाल्यां तो डिसिजन चेंज करपाक शकता न्ही. हय, जाल्यार आय एम देर इन 2024 फॉर बाय इलेक्शन्स. सो 24 ना जाल्यार 27 आसा तूं. 2027 येस. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.